आमी खूब फावटी आयकलें, वेर्ना जी इंडस्ट्रियल एरिया आसा तितून बायक रेसींग, जी इल्लिगल बायक रेसींग म्हणटात आमी, ती जाता. आनीक ही जी बायक रेसींग आसा हिचेर वेर्णा पुलीस खंय ना खंय कंट्रोल हाडपाचो फूल असो प्रयत्न करता. पूण तितून भितर आमकां आयताराक एक असो अपघात असो आयकूंक येयलो. आयताराक सांजचो जे बायक रेसींग जाताली तितून भितर दोन बायकी ज्यो आसात त्यो एकमेकाक आदळ्ळ्यो आनीक एक जो बायक चलोवपी आशिल्लो, तो तेजें नांव मोहम्मद कैफ, 21 वर्साचो भुरगो, तेजें थंय मरण जालें. आनीक जो दुसरो बायक चलोवपी आशिल्लो तेजें नांव सुभान बाबाजान पंढरी, जो 24 वर्साचो, तो थंय जखमी जालो. आनीक हे जे आसा, हो जो अपघात आसा तो एक जी बायक रेसींग जी आसा, जी वेर्णा खूब अशा मोठ्या प्रमाणान जी चालू आसा आनीक खूब अश्यो केसीस आमकां बायक रेसिंगेच्यो आयकोंक येतात, जाल्यार हेजेर खंय ना खंय वेर्णा पुलिसानूय बीन सारकें अशें लक्ष दवरपाक जाय. आनीक ही जी केस आसा, ही जी एक्सिडंट केस आसा, हिजो जो तपास आसा तो वेर्णा पुलीस करता. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर, कॅमेरामॅन यश बरोबर, पणजेसून.